Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. मॉल, रेस्टॉरंटा, हॉटेलां, धर्मीक थळांक केंद्रीय घर मंत्रालयाच्यो SOP आसात त्यो अश्यो. स्टाफ, कर्मचाऱ्यांनी कामाच्या सुवातेर सगळे नेम पाळपाचे. 6 फुटांचे फिजिकल डिस्टन्सिंग, तोंडाक मास्क बंधनकारक, खोकताना तोंडार रुमाल वापरपाकूच जाय. भलायके विशीं दुबाव आसल्यार स्वता जावन तपासणी करून घेवप. रेस्टॉरंटांनी शक्यतो डायनिंग इना परस टेक अवेक चड वाव दिवचो. तोंडाक मास्क घालतल्यांकूच रेस्टॉरंटांनी एंट्री मेळटली. गर्दी जावपा सारख्यो कार्यावळी करूंक मेळच्यो ना. धर्मीक थळांनी 65 वर्सां परस जाणटे, गुरवार बायलो, 10 वर्सां सकयले भुरग्यांनी वचचे न्ही. इतले मजगती गोंयांत कोरोना चडूच पातळूंक लागिल्ल्यान देवळां, इगर्जी आनी मशिदी सादूर जाल्यात. अनलॉक 1 उक्ती जावपाची मेकळीक आसली तरी 30 जून मेरेन तरी ही धर्मीक स्थळां लोकांक आनी उत्सवांक उक्ती करप ना अशें ह्या धर्मीक संस्थांच्या वेवस्थापकांनी थारायलां. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.